알아. 맞아, 떨었냐? 네. 주니스 끝나가. 라라, 떨었냐? फाटे वाच फाटे सगळ्यांक तुमकां येवकार. जशें की आमी पयरच्या मिटिंगेन अनावन्स केल्ले की आमचे जे महाआंदोलन आनी करो या मरो आंदोलन 30 तारीख आसतलें म्हणून हे शुक्रारा आसतलें म्हणून ताजोच भाग म्हणून आयज आमी आमची अवेरनेस कॅम्पेन करपाक आयज नागाळे आनी केवण्या हे तालिगांव पश्चिमच्या भागान जे चडशे लोक आसा तांकां आमी सांगपाक येयल्ले आनी सांगपाचें म्हटल्यार सगळ्या लोकांक आमचो मुद्दो खबर आहा. युनिटी मॉल कितें तें खबर आहा, तयार कितें खबर आहा, आमी कोण ते सिंगल्सार कित्याक लागून झगडटा तें खबर आहा. आनी इतलो एप्रोच आनी इतलो आमकां कितें म्हणटा तो मोग जे ते लोक दिता तेन्ना तेंचे दारार येता तेन्ना की सांगता आमी तुमच्या वांगडा आसा आनी तेवूय त्रास भोगता हे BJP सरकाराच्या अगेन्स्ट. सो तेंचेय थोडे मुद्दे आहा. तेकाच लागून जे आमी पयलीं सांगलेले की ही जी फायट आहा ती फक्त चिमला पुरती मर्यादीत ना, ही आतां फूल गोंयभर जातली म्हणून सांगलेले 4 तारीख. ताजोच भाग म्हटल्यार आयज आमी तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन पावल्ले आसा आनी हे अवेरनेस करपाचें कारण म्हटल्यार आमकां दाखोवपाक जाय की कसो हो BJP गव्हर्मेंट आमच्या गोंयकारांचेर जे आदिवासी लोक आहा, जे बहुजन समाजाचे लोक आहा तेंचेर अत्याचार करता. स्पेशली त्या वाटेन आमची बायलां ऑलरेडी कॅम्पेनींग करता, दुसऱ्या वाटेन ती आपले इंटरनल कॅम्पेनींग करता, वाड्याचेर भोंवता. आमी सगळे आयज हांगच्यान जे आमचो हंगर स्ट्रायक सोडून मागीर सांताक्रूज गेले. सांताक्रूज तांकां तेंको दिलो. सांताक्रूज जे बोंडवाल लेका खातीर झगडटा तांकां तेंको दिलो. थंयच्यान मागीर आमी हांगा आयज हे दोन वाडे केले आनी फुडें आमी कंटिन्यू करतले. तेकाच लागून एक मेसेज, स्ट्रॉंग मेसेज आमी सरकाराकूय दिता की हे जे महाआंदोलन जातले ते करो या मरो आंदोलन जातले आनी आमी हो युनिटी मॉल स्क्रॅप केल्या शिवाय कशेंच फाटी सरचे ना. आतां फुडलो स्टेप म्हणल्यार आमी बोमा, मागीर ते सायडीन आमी कुडका, मागीर बांबोये, मागीर नावशे, मागीर पाये, मागीर शिरदोना, करमये ते सायडीन जे नियर बाय एरियाज आसा थंयसर भोंवतले आनी अवेरनेस करतले. आनी बाकीचे गोंयान लोक आसा, गोंयकार आसा तांकां आमी सोशल मिडियाचेर जाल्यार वॉट्सॅपाचेर सगळ्याचेर आमी तांकां आपयतले आनी अपील करतले की हे जे आंदोलन आहा फक्त चिखलकारांचें ना, BJPच्या अगेन्स्ट ही फायट आसा. कौरव रुपी BJP सरकार आनी हो प्रमोद सावंत हेजे अगेन्स्ट ही फायट आसा ती आमी जिखतले आनी ती जिखपाक जाय तुमचो सहभाग जाय. अशेंच करून आमी आयची अवेरनेस कॅम्पेन स्टॉप करता आनी फाल्यां आमी परत रिझ्यूम करता. देव बरें.